बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांच्या नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 4 तारीख आणि आम्ही भाऊ बांधवपणाचो दीस आचरण करता जागतिक रितीन. संगतच जागतिक कॅन्सर दीस आज आम्ही आचरण करता. कॅन्सर पिडेन वळवळतेल्या सरपिडे स्तंभसोत या दिसा आम्ही मागोवंक उडास दवरया. आणि भारतांत आम्ही सा जॉन दे ब्रिटो या रक्तसाक्षीचें स्मरण करता. आणि या स्मरणेक लक्ती जाल्ली प्रत्येक वाचपां आसात, पूण ती हांगासर हांव नियाळ करूंक वचना. बदलाक आईच्या दिसाचो वांजेल हांव वाचून तुमचे संगता नियाळ करूंक प्रयत्न करता. इंग्लिशांत पयल्या वाचपाचेर अपुरबायेचो नियाळ आसा, तुमी तो आयकुचो. आतां आमचें मौन आमी वांजेल वाचचे कडेन गुंडावया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 6 वळी 1 पर्यंत. जेजू तोनसो बायट सरन आपल्या शिसा सांगता आपल्या स्वंत गांवाक फाटीं आयलो. साबतसो दीस येतच तो सिनेगोगान शिकोवंक लागलो. ताची शिकवण आयकल्ले साबार आजाप जावन म्हणाले, हे सगळें ताका खंयचें आयलें? हाका दिल्या ती जाणवाय कसली जावयेत? आनी हाच्या हातांनी असली असर्यां घडटात तें कशें? हो मोरयेचो पूत एक सुतारी न्हय? जाकोबाचो, जुजेचो, जुदाचो आनी सिमावचो हो भाव न्हय? आनी हाच्यो भयणी हांगाच आमच्या शेजारा आसात न्हय? अशें ताचे विशयेन कितें म्हणचें तें चिंतून ते घुस्पडले. तेवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, प्रावाद्याक खंय जाल्यारय सन्मान चुकना, पूण आपल्या स्वंत गांवांत, स्वंत घरांत आनी आपल्या सैऱ्या धैर्या मदें तो बिलकूल मेळना. थोड्या पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां बोरींग केल्लें सोडल्यार हेर कसलेंच असर्यें थंय करूंक ताच्यान जालें ना. तांचो बेविश्वास पळोवन तो आजाप जालो. उपरांत भोंवतणीच्या हळ्ळ्यांनी वचून तो शिकोवंक लागलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवनी बडिनो, आयच्या वांजेलांतल्या वळी पैकी एक वळ अशी आसा पळया, तांचो बेविश्वास पळोवन तो आजाप जालो. नेगेटिव्ह विशय पळोवन जेजूक आजाप जाले. बेविश्वास, नेगेटिव्ह विशय. ही वॉज एमेज्ड एट देअर अनबिलीफ. तांचे पातक पळोवन ताका आजाप जाल्ले न्हय, तांची अस्कतकाय पळोवन ताका आजाप जाल्ले न्हय, बगार तांचो बेविश्वास. कित्या खातीर? कित्या म्हळ्यार तो बेविश्वास कोणातावन आयिल्लो? कोणाय परक्यातावन न्हय, बगार ताच्याच लोकातावन. ताका ल्हानपणांतावन पळोवन वळखून आशिल्ल्या लोकातावनचो ताचे वयर बेविश्वास. त्या देखून ताका आजाप जालें. वांजेलांत आयकोवचे प्रमाणे जेजू ताच्या माय गांवाक फाटीं आयला. आनी थंयसर असो लोक तो ल्हान आसतना ताका पळयल्लो, ताणें वाडचें पळयल्लो, ताच्या कुटुंबाक ते वळखीचे, ताणें मागतना पळयल्लें, सिनेगोगाक वेताना तांणी पळयलां. आनी इतले सकट आसूनय जेजूचेर तांकां बावार्थ नातुरलो. कित्याक जेजू तांकां सदांचो जाल्लो. इंग्लिशान म्हणटा आमी फेमिलियारिटी ब्रीड्स कंटेम्प्ट म्हूण. आनी ते म्हणटात, अरे ओ सुंका घराचो पूत न्हय. तांच्याच उतरांनी सांगचें जाल्यार अरे आमकां गोत्ता असो कोण म्हूण. तो देवतावन येवंक साध्य ना, तो मोरी येतावन आयला न्हय.
तो झुजे गेलो नाही, तो कसो देव जावचो? साध्यच ना. पळोवन न्ही बडिनो, पळया आमच्या जिवितांत थोडे पोटी भावार्थाक अडकळ हाडच्यो संगती खंयच्यो? ओपोजिशन न्ही, विरोध न्ही, बदलाक ओवर फेमिलियारिटी म्हणटा आमी, म्हळ्यार सदांचें. पळय थोडे पोटी आमी कशें ह्या एका अस्कतकायेन पडटा हांवें म्हणून, तो गी तो बद्राप करीत आसा म्हाका, हें देवासांव गी, हें देवासांव कांय व्हडलें न्ही, तो अंजल गी, तो अंजल गोत्ता म्हाका, आनी म्हाका गोत्त न्हय इगर्ज कशी चलता म्हणून. आनी अशें करचे मुखार कितें जाता म्हाका भोंवन बडिनो, सवकास उर्बानी उरता, गौरव उणो जाता. वैगी तुमीच पळया, तुमच्या जिविताचेर एक नदर मारून पळया. पळया जेजूक थंयसर जायतीं व्हड आजापां करूंक जाय आसली, पूण ताका करूंक जालें ना. कित्याक? तांचे थंय विश्वास नातलो. तुम्ही चिंतात की देवाचो पावर लिमिटेड जाला म्हणून? ना, देवाचो पावर उणो जावना, पूण तांचो बेविश्वास देवाच्या त्या सत्तेक लिमिटेशन घालता. आनी आमच्या जिवितांत बघाल भोंवन न्ही बडिनो, जर देवाचेर आमकां बेविश्वास आसा जाल्यार आमचें तें देव कितेंच करूंक शकना. वय जायते पटी पळया कशें आमी देवातावन बेसांवां होगडावन घेता घेवन. वय थोडे पटी आमी म्हणजे आसा ना, कांय बदलना, कांय बदलना, प्रयत्न करचें व्यर्थ. देव आतां बेसांव दिवचो ना बा, देव आतां काम करचो ना. आनी ह्या जाग्यात हांव न्हू, ह्या कुटुंबांत हांव न्हू, ह्या एका परिस्थितींत कांय तरी नवें येता की साध्यच ना. भोंवन न्ही बडिनो, हे नजरतचें घडीत आमकां एक लिसांव शिकयता. कितें म्हळ्यार देव थंय प्रेझेंट आसूंक चान्स आसा, आनी तितल्याच मापान ताका नेगारूंकय चान्स आसा. गॉड कॅन बी प्रेझेंट एंड स्टील बी रिजेक्टेड. देव थंय आसूनय ताका तिरस्कार करयेत. आमच्या जिवितांत आमी मिसाक वेता जावं पुरो, नोवेना करता जावं पुरो, आनी हो नियाळ आयकता जावं पुरो, पूण तितल्याच मापान आमी देवाक ना म्हणूंक साध्य आसा. वय दुसरे लिसांव पळया. आतां ह्या नजरेच्या लोकांक जेजूचेर एका रितीचो राग आसलो. कितें म्हळ्यार जेजू अस्कत म्हण न्ही. मागीर काल्याक ताका राग, तांकां राग काल्याक म्हळ्यार तांणी चिंतलें एक, आनी तांच्या चिंतपा प्रमाणे जेजू फिट जावना. वय गे वय थोड्या एअरपोर्टांनी इतलेच सायजाची सुटकेज फ्लायटा भितर व्हरोंक सोडटात. त्या देखून ते एक बॉक्सा टायपार आसा आनी ताचे भितर ही सुटकेस घालून पळयतात. जर तुजी सुटकेस फिट जायना जाल्यार भितर व्हरोंक सोडना. तुज्या सुटकेजे भितर जडाय कितली आसूं दी, 7 किलो न्ही सडटा हो, तो सुटकेजे भितर 5 किलो जडाय आसूं न्ही, त्या सुटकेसचें भायलें सायज त्या सायजाक फिट जायना जाल्यार तुका भितर व्हरोंक सोडना. तशेंच घडलें हांगा. हांच्या चिंतपा प्रमाणे जेजून अशें चलत आसलें, अशें उलय आसलें, अशें करीत आसलें, पूण जेजून उलटेंच केलें न्ही गे. त्या देखून जे कितें तांचें एक्सपेक्टेशन आसलें ते जेजू ते तांकां संपूर्ण जावंक ना देखून ते जेजूचेर कुबाळ्ळे. तांकां खंय तावन एकलो पयस तावन आयिल्लो मेस्साय जाय आसलो, तांचे मोदलो न्ही. आमी पळय रेतीर एक पुरो आपयता आसतना कोणाक आपयता हांव? फिरगजवेकाराक रेतीर दी म्हणटा आमी, म्हणना. आमकां पयसिलो जायचे, पयसिलो जायचे. तेन्ना मात्र ताका मात्र गिफ्ट आसा, एनॉयंटेड, गिफ्टेड, टंग्स आसात.
थोड्यांनी सांगचें ही पुरा उतरां तो पोरकी एकलो ताका बारीकसो गिफ्ट आसा टॅलंटेड आसा पळय तांकां पावर जाय आसलो कोणाक त्या नजरेच्या लोकांक तांकां आजापां जाय आसलीं जिणी बदलूंक नाका आसलें वय म्हाका भोवन आनी भयणीनो आमकांय देव जाय पूण आमचे लागीं वचूं नाका आमचे सांगत आसूं नाका तो थंयच आसूं दी आल्तारेर तो थंयच आसूं दी ताबेर्नाकलांत ताणें आमचे वटेन घेवचें नाका आनी आमचे लागीं चड डिमांड करचो देवी आमकां नाका कुमसारा गोसू तुज्या पेल्याचो मोखर बक्षी हें प्रसंगचो देव आमकां नाका आमची संस्कृती आमचे धर्म आमची जात आमचें सूख आमची वेवस्था हें पुरा क्वेश्चन करच्या देवाची आमकां गरज ना आमकां आमी सांगले बरी नासो देव जाय नजरेच्यांचें तेंच असलें एक्सपेक्टेशन भोवन आनी भयणीनो केन्ना देव एका मनशा मुखांतर उलयता पळया जे कोणें आमी एक्सपेक्ट करूं ना ताचे मुखांतर तेन्ना आमी ते मेसेज रिजेक्ट करता केन्ना एक सत आमच्या वळखीच्या मनशांतावन येता ते मानून घेवंक आमी तयार ना पूण जेजू कितें करता जेजू ताचें पॉयंट मुखारून व्हरता रागान न्ही बदलाक दुखीन पळया तांचे तें आसलो बेविश्वास देवाचें मिसांव रावोंक सकना थंय जेजूक आजापा करूंक जावना पूण जेजून आजापा करचे रावयले जेजून शिकोवचे रावयले ना तो मुखार गेलोच भोवन आनी भयणीनो जेजू ताचे मिसांव मुखारून गेलोच उपरांत भोंवतणीच्या हळड्यांनी वचून तो शिकोवंक लागलो वय तांणी रिजेक्ट केलें म्हणून जेजूक तांकां तोंड दांपूंक रावोंक जालें ना तांकां विश्वास नातलो म्हणून जेजूचें आपोवणें कांय बंद पडलें ना वय म्हाका भोवन आनी भयणीनो हांगसर आमी आईच्या सांता विशयी इल्लें समजूंक प्रयत्न करया कोण तो सांत सान जॉन दे ब्रिट्टो ताकाय जायत्या लोकांनी मिसअंडरस्टूड केलें तो खंयचो तो हांगासो न्हय तो पोर्चुगलाचो उपरांत तो हांगा आयलो आनी त्या वेळार ताच्या मिसांव कामा वेळार जायत्यांनी ताका रिजेक्ट केलो ताका विरोध केलो ताका वळख नातल्या लोकांनी मात्र न्हय ताच्याच वेवस्थेन सक्तेन संस्कृतेन आनी ताका थोडे फावटी मिसांव काम करचेंच कश्टांचें जाल्लें हांगा तर आयलो तो पोर्चुगलांतावन हांगा आयलो आनी हांगाचें नेसण नेसलो हांगाची भास शिकलो हांगाची जिणी रीत ताणें ताची कन्न घेतली आनी ताणें भावार्थ कोणाचेरय फोर्सान थापोवंक ना बदलाक तो खालतेपणान जियेलो दुबळ्या सांगाता जियेलो कोणें संस्कृतेन वा समाजेन कश्टां घाल्लें पळय तांचे वट्ट तो जियेलो आनी त्या देखून तो हेरांक एक कश्टांचो कांटो जालो तांणी नजरेच्या जेजू भाशेन जे कोण सुखांत जियोन आसलें पळय तांकां इल्लो चिमटो काडलो जेजू बरीच तासोय तिरस्कार जालो आनी जेजू भाशेनच ताणेंय मोल बांदिचें पडलें कशें मार्तीर मरून ताचेच जीव ताणें होगडायचे पडलो 40 वर्सार ताची तकली कापली संवसारान चिंतलें जालें हाचें मुग्दलें आमी ताका मटाश केलो ताचो ताळो बंद केलो पूण म्हाका भोवन आनी भयणीनो केन्ना एक प्रावाद्याक सत उलयतल्या मनशाक आमी बंद करता तो ताळो बंद जायना बदलाक ताचो ताळो आनीकी बळादीक जाता वय एक सवाल आज आयचो वांजेल आमचे मुखार दवरता देवा तें म्हाका चड साळावल जाल्या गी हॅव आय बिकम टू फेमिलियर विथ गॉड आनी टू फेमिलियर जातना कितें जाता
आमी ताचेर पातयेवंक पाटी सरता ते देखून जेजूक एक खाली उडासाक तुमी जिरे नाकात. तुमचो बोवार्थ एक दिसपडतो रुटीन सदांचो म्हणल्यार बरी जायना जावं. वय नजरेच्या लोकांक जेजू तावन आजापा अनुभव करूंक जाली नात. आमच्या जिवितांत तशें मिस करचें नाका. जॉन दे ब्रिट्टो थंय आसलें धैर्य आमचें थंय आसूं दी आनी देवाक आमी सदांचो कर्ण घेवचें नाका, बदलाक ताका सिरियस जावन घेवया. आनी आयचें किर्तन असो श्लोक आसा, बोगोस सर्वेस्परा बोगोस म्हजें पातक. एक्चुली पयल्या वाचपांत दाविदान आदारलेल्या अनेक पातका विशयी थंयसर सांगलां. कितें म्हळ्यार तो एक कानिशमारी काडूंक गेल्लो, सेन्सस काडूंक गेल्लो. सेन्सस काडचें म्हळ्यार देवाचेर बरवसो सांडचो आनी आपणाच्या सत्तेचेर पयशांचेर अधिकार हाचेर बरवसो दवरचो. तें देवाक सोमा जायना आनी ह्या खातीर ताणें शिक्षा अणभव करची पडली. आनी ह्या संदर्भी दाविदान म्हणचें हें एक किर्तन. खंडी जावन आमी कोणी भाग्यवंतांनी आमचे थंय अस्कत काय आसा, पातक आसा, त्या देखून ह्या दाविदाची उतरां आमची कर्ण घेवन हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. बोगोस सर्वेस्परा बोगोस मुझें पातक. बोगोस सर्वेस्परा बोगोस म्हजें पातक. गुन्यांवाचें बोक्साने जर मेळ्ळें, पातकाचें खत जर धुवन काडलें, मोनीस कितलो भागी. सर्वेस्परा मुखार जाका गुन्यांव ना, जाच्या अंतस्करणांत कपट ना, तो कितलो भागी. बोगोस सर्वेस्परा बोगोस म्हजें पातक. पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें ओळखून घेतलो, म्हजें पातक हांवें लिपोवन धरलें ना. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिलें. बोगोस सर्वेस्परा बोगोस म्हजें पातक. देखून भक्तिवंत मनीस अकंताच्या वेळा तुका प्रार्थना करूं, तोवळ बुडतगोल सुयेव आनी उदाक उंच सोडो, पूण तें ताका लागचें ना. बोगोस सर्वेस्परा बोगोस म्हजें पातक. तुंच म्हजें आश्रय कोटें, अकंताच्या वेळा तूं म्हाका सांबाळून धरताय. म्हजे भोंवती जैताचो बोबो म्हाका आयकूंक दिताय. बोगोस सर्वेस्परा बोगोस म्हजें पातक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. पवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर मेलरॉय लेस्टर क्रास्ता, सिस्टर हर्षिता दोगांय कर्मिलीत, एनिट सिक्वेरा कुलशेखर मंगळूर तावन, लानेशा दांतीस पालाडका तावन, कॅरिन डिसोजा रियाद तावन जन्मदिवस आचरण करच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता रोनाल्ड आनी ग्रेसी मस्कुरेनस नागोरी मस्कत तावन काजार सुद्दी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबाचे वेद नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन इग्नेशियस डिसोजा मीरा रोड मुंबय तावन, अगस्टीन फ्रांसीस फेर्नांडीस पारा म्हापसा गोंयांत तावन, आनी लुईस आनी लिल्ली डिसोजा मंगळूर तावन. देवदीन जाल्या हांकां सर्वीस परदेव सस्नीक विशीं फावो करी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरोबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.